नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. भौमच्या रस्तो रुंदीकरणाक पंचायतीचो विरोध. हायवे रुंदीकरणाची दियात डिटेल्स. तो मेरेन करू नाकात काम. भौमकारांची सरकाराक शिटकावणी. टाटा पॉवराक दिले ना वीज वितरणाचे कंत्राट. वीज निर्मिती गोंय सरकार सक्षम. सुदीन ढवळीकाराची विजय सरदेसायाक जाप. कुडचड्या फाटोफाट चोरयो. पोलीस सुशेगात. आयच्यान गांवचे तरणाटे करतले रातपाळी. तुमकां जमना जाल्यार आमी धरतात चोरांक. पूण आदी काडटले शेप लावन. दत्तराज देसायाचे पुलिसां म्हऱ्यांत आव्हान. आनी आतां खबरो विस्तारान. भौमा नवो भाणास्तारी पूल आनी NH 4 लेन रुंद करपाक पंचायतीन NOC न्हयकारल्या. भौमा हडकोण पंचायत आनी भौमच्या आंदोलकांनी एकठांय एक पत्रकार परिशद घेतली. हायवे रुंदीकरणाच्यो पूर्ण डिटेल्स लोकांक दियात, त्या शिवाय काम करूच नाकात, सरकारा कडेन मागला. आतांचो पंच आनी आदलो सरपंच दामोदर नायक म्हणटा फुडाराक नवो बाणस्तारी पूल जाय पडटलो. पूण देवळां आनी घरांचेर नांगर भावडान न्हू. कितली जमीन घेतले, कितें मोडटले, कितें तोडटले, लोकांक नेमकें कितें मेळटलें तें आदींच स्पश्ट जावपाक जाय, जें अजून मेरेन जालें ना. फ्लायओवराक लागून देवळां आनी घरां वयतलीं असो भंय उक्तायत लोकांनी विरोध केल्लो. कॉन्सेप्ट कितें जाला, मिक्स कितें जाला तेंच्यांनी फ्लायओवरूय अशें दिवंक ना. टिल्ट रोड आतां पयलीं आमकां कितें येयल्लें हांगासर अप टू आमकां बाणस्तारी मुस्लीम वाडा टू काली माती टिल्ट रोड. इट इज फ्लायींग टिल्ट रोड. पूण आतां तेंच्यांनी ब्रिजा खातीर मागल्या. पूण आमचो मातसो मिसअंडरस्टँडिंग आनी आमकांय तितले तज्ञ आमी तितले हुशार ना आनी आमकां तें कळयना. इट इज 4 लेन नॅशनल हायवे की ओन्ली द ब्रीज. तेच्या खातीर तें आमी पेंडींग दवरला. कितें क्लियर कट कांय कळना. आंदोलनाचो फुडारी संजय नायकान सांगलें सुरवे सावन आमी बायपास मागतात आनी आमी आमचे मागणेक दसून आसात. जमिनी ताब्यात घेवचे नात जाल्यार 1500 कोटी रुपया कशे मंजूर जाले. सरकारान आमकां काळखात दवरूंक फावो ना अशें तेणें मागलां. तेणी कितें बरयलां, ब्रीज प्लस 4 लेनींग हायवे हेजें आमकां परमिशन जाय म्हणून. आतां हें सगळें करता आसतना हे नॅशनल हायवेचे हेका जेन्ना गडकरीन पयशे पास करता आसतना फूल स्ट्रेचाचो जेन्ना तुमी हे एक्विशन प्रोसेस चालू केल्लो 22च्यान एक्विशन प्रोसेस हो पंचायतीक खबर आहा तेन्नाच्यान आमी फॉलोअप घेयत आसा. आनी हो प्रोसेस कंप्लीट जाता आसतना फूल स्ट्रेच वैशाली कडल्यान ओल्ड गोवा पर्यंत एक्विशनान चालू जाली. फूल एक्विशन चालू जाता आसतना जेन्ना ते पयशे पास जाता आसतना तेणे 1,500 कोटी घातला तो वैशाली कडल्यान तो ओल्ड गोवा पर्यंत घातला. आतां जेन्ना तुवें तो एक्विशन करता आसतना तुवें सगळो प्रोसेस कंप्लीट केलो. आमी फ्लायओवर जो कितें म्हणटा पळय तेका मान्य करिना आनी एग्री करिना. कित्याक आमी खंय वयता ते 3.5-4 वर्सां आमी जी फायट मारली आमच्या गांवा खातीर तेन्ना तेणी एक्विशन कितें केलें, कितें म्हणून मागलें ही तेंकाय खबर आहा. कित्याक दामोदर तेचो आसलो, आदोमी आसलो, कित्याक तेंचेय हें वयता. आनी ज्या दिसा आमी एक्विशनाक गेले हियरिंगाक तेन्ना तेणी पळयलें थंय 6 लेन हायवे म्हणून थंय आसा. हांव जर फोटो जाता तेज्या तोंडान ते सांगतले, दामूय आसलो आदोमी आसलो. आनी जेन्ना तो प्रोसेस कंप्लीट जाला तुमकां तरी सांगपाक गरज ना. कित्याक 4.5 वर्सां तुमी आमच्या बरोबर आसा. आमचे मागणे चड उलयनासतना खूब उलयला हेजेर. आमचे मागणे एकूच आसा, आतां जो तो फ्लायओवर म्हणटा पळय हेजेर तो तुमी आतां ठरयला. हेजो अर्थ असो तुमी जे प्रिपरेशन केल्लें पळय हे लोकांक गॅझेट काडलो, हेंची घरां सगळीं एक्विशनान घेतली, सगळो जागो आमचो घेतलो, तितून कितें कितें आसा हें आमकां खबर आसा. ती लिपोवपाची गरज ना. एक सायडीन जेन्ना लँड सर्वेक तुमी हँडओवर केली तेन्ना लँड सर्वेन तेजें डिमार्केशन ते सायडीन केलां तितलेंच हे सायडीनूय तुमी कितें घेता तेजें डिमार्केशन हे सायडीन आसूंक जाय आसलें. आमी जेन्ना प्रश्न करतात तोंडान ह्यो गोश्टी घडना. एक गोविंद गावडे येवन सांगतलो हांगाच घाल म्हणून तें जावंक शकना. तेजें एनवायरमेंट क्लियरन्स जाय पडटा. तेजे सायडीक कितें कितें आसा ह्या गांवांत तेजी सगळी जपणाय घेवची पडटा. लोकांचे फुडें कितें हाल जातले. आतां परत हे लोकांक सांगून हांव थकले. जे सासायन हे लोक वाडल्या तेंची फाल्यां नॅशनल हायवे गांवांच्यान जो पयलोच पास जाता तेन्ना हांगा बॅरिकेड खंय घालतले. हो पयलो प्रश्न. जेन्ना हे लोक सकयल रावता तेंच्यो गाडयो हेवटेन तेवटेन वयता. 7 वाड्याचे 7 जेन्ना हे वाटो आसा तेन्ना हो सरकार आमकां वाटो खंयच्यान दितलो, आमच्यो गाडयो व्हरोंक खंयच्यान दितलो.
सल्यूट करता पंचायतीक, कित्याक आयज जे मागणे ते करता. कित्याक आयज ते खंय तरी घुसपल्ले आसा. हांगासर तांकां कळ्ळें हो लिगली तेणी येयले ना, प्रोसिजर कंप्लीट फेल जालो तेंचो. तेन्ना हांव मागता आतां जो तूं सांगता पळय हो ब्रीज आतां घातला, ब्रीज जाल्या उपरांत जर हांगा खांबे काडले आनी ब्रीज वयर उखल्लो जाल्यार खंयचोच बोमकार हो रस्तो आडोवंक शकचो ना. फाल्यां जी परिस्थिती आमची जातली तेजेर कोणाकूच जाप काडूंक दिवचो ना. सारकें मरे म्हाजें? तुमी जो प्रोसेस केला तितून एक्वायर कितें केलें, आमची घरां कोण ते गॅझेटांत कशी घातलेली आसा ती कोड काडून दितलो. तुवें जर आयज तो चेंज केला, अलायनमेंट हे प्रोसिजर चेंज केला जाल्यार तेजो लिगल प्रोसिजर येवचो पडटा. जे प्रोसिजरान 22 तुमी गेलो तो कंप्लीट करून जर पयशे घातल्या त्याच प्रमाणे तो पयलो कर, मागीर फ्लायओव्हराचेर पळोवया. म्हणजे फ्लायओव्हर 25 मिटराचेर उबो काडटलो तूं आनी मागीर सर्वीस रोडाक वयतलो, हे खंयच्या बापायन सांगलां? गोंयांत वीज दिवपाक टाटा पॉवर कडेन कसलीच चर्चा केल्ली ना. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान स्पश्ट केलां. टाटा पॉवर गोंयांत वीज वितरण करपाक पंचायती कडेन ना हरकत दाखले मागतात. सरकाराच्या मदतीन हें चल्लां असो विजय सरदेसायन आरोप केल्लो. वीज पुरवण्याच्या बाबतीत टाटा पॉवर कडेन आमची कसलीच चर्चा जाली ना. पॉवर वितरणाचे काम खंयचेच कंपनी कडेन दिवचे नात. सरकाराचे स्वताचे वीज प्रकल्प आसात. खंयचे पंचायती कडेन जर कोण विजे खातीर NOC मागता आसती जाल्यार दिवची न्हू. वीज मंत्र्यान उलो मारला. एक सुतोवाच बाय विजय सरदेसायान दिला की टाटा पॉवर गोंयांत डिस्ट्रिब्युशना खातीर पंचायतींनी NOC मागता आनी गव्हर्मेंट त्या मार्फत ते मुखार चल्ल्या म्हणून. दीस इज टोटली रॉंग इश्यू. तांणी एखादो पंचायती कडेन NOC कोणाकूय मागले आसतली. आमच्या JRC डिस्कशनात आमी सगळे नेगेटिव्ह मांडिल्ले आसा. नंबर 2, आमचे गोवा सरकार कोणाकूच डिस्ट्रिब्युशन लायनी आमच्यो ज्यो आसा त्यो दिवपाक तयार ना. आमी मोठो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केला. तातूंत नवी सबस्टेशनां केल्या, नवी मोठी सबस्टेशनां केल्या, जुनी सबस्टेशनां आशिल्लीं ती सगळी अपग्रेड केल्या, अंडरग्रावंड केबलिंग केला. आनी अशें आसतना अशा वेळार कोणी दुसरी एजन्सी येवन गोंयांत गोंदळ घालपाक सोदता तें आमकां मान्य ना. आनी गव्हर्मेंट सदांच हेका ओपोज करता. हांव जो पर्यंत ह्या खुर्चेर आसा तो पर्यंत हें सदांच ओपोज जातलो. गव्हर्मेंट इज नॉट इन फेवर ऑफ गिवींग एनी NOC टू एनीबडी टू रन अवर स्टेटस. दुसरी गोष्ट हांव पंचायती कडेन ते डायरेक्ट वता. सगळे पंचायती म्युनिसिपालिटीक म्हजो रिक्वेस्ट की तांणी टाटा पॉवरीक असले NOC दिवच्यो न्हय. तांणी पयलीं योग्य माध्यमांतल्यान गव्हर्मेंटा कडेन येवपाक जाय आशिल्लें, तें तांणी येवना. आनी हें काम तांणी जर ते भायले भायर NOC मागता आसत जाल्यार तें रॉंग आसा. गव्हर्मेंट इज नॉट इन फेवर. आनी हें जें कितें चल्लां पळय भायले भायर तें टाटा पॉवरीन बंद करचें आनी पयलीं गव्हर्मेंटा कडेन येवचें. कुडचड्यां सेगीतपणान चोरयो जावपाक लागल्यात. पुलिसांच्या निश्क्रियताय पळोवन कुडचडकारांचो पुलिसां वयलो विश्वास उडला. आयज रातच्यान आमी गांवांतले तरणाटे रातपाळी करतले. दुबावीत कोण सांपडलो जाल्यार बरो शेपलायतले आनी मागीर पुलिशेंत दितले. कुडचड्या दत्तराज देसायान चोरा बरोबर पुलिसांच्या मुखार आव्हान उबें केलां. लोकांक नासले तरी कुडचड्यां चोर आनी दरोडेखोरांक अच्छे दिन येयल्यात. शुक्रारां दुकानां आनी एका देवळांत चोरांनी हात साफ केल्ले. म्हणटा म्हणसर आतां घराची शेडींतली मोटरसायकल फारायली. दुसऱ्या एका घरांतल्यान आयदनांचेर हात साफ केले. सेगीत जाल्ल्या चोरयांक लागून लोक भियेल्यात. आदी आयकात ज्याच्या दारांतली मोटरसायकल उखल्ली त्या कुडचडकाराक. म्हागेली एक मोटरसायकल हांगा दवरिल्ली चोरी जाल्ली आसा. राती आमी दवरिल्ली आनी सकाळीं म्हटल्यार ती मोटरसायकलूच ना आनी हो पड्डो आसता आमगे हें ना. पड्डो आमी असो बंद केल्लो आसता रातचो आनी मोटरसायकल भितर आसता. बायक आनी 2-3 बायक आसता म्हागेल्यो. राती कोणी तरी येवन ती हो पड्डो असो काडून हे सायडच्यान असो काडून हांगा ह्या जाग्याचेर मागे ती मोटरसायकल आसता ती भायर काडून केन्ना तरी रातचो आमच्या नकळत हांगच्यान व्हेल्ली आसा. तर पुलिसांक हांवें इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा अशें जाल्लें आसा म्हणून.
त्या खातीर आतां कितें मातशें तें पुलिसांनी मातशें सोदून दिवची, कारण ती मोटरसायकल समज आनी खंय कोणें वेली चलयली, कोणा आंगार घातली, एक्सिडेंट केली किंवा कितें ते गांजा चरस बिरस सप्लाय हें केलें आनी कितें जालें जाल्यार ते गोवन ते नंबर ट्रेस करून ते म्हाजेर येवपाक शकता. आनी हांवेंच बाबा अशें केलें म्हणून त्या खातीर ती म्हाजे कडेन सध्या ती बायक ना, चोरी जाल्ली आसा. आनी कितें जालें जाल्यार तेजेर हांव सध्या तर जबाबदार ना. आतां कितल्या सुमार येयल्ले अशें? ही राती म्हणल्यार काल रातची हांगा दवरिल्ली आसा आनी काल राती दवरल्यान सकाळी आमी उठून पळयल्यार ती जाग्यार बायक ना. मागीर आमी पयले एकादी भायर बीर खंय आसा बिसा जाल्यार काय आनी बाकीचे आनी कोणा कडेन सगळ्या कडेन आमी सोदले वाड्यार बिड्यार खंय रातचो बाबा, कारण ती चडशी चलना आनी ती हांगा बंदच आसता चड करून. आनी तीच बाकीची आमची एक हिरो होंडा आसा ती आसा थंय, पूण ती मागेली बायक ना, एक ना, दुसरी आनी 2 बायक आसतात त्यो आसात. एकच बायक थंयच्यान गायब जाल्ली आसा. कुडचड्या पुलीस ॲक्टिव्ह नासले तरी कुडचडे फ्रंटच्या नावान एक आशावाद आसा. हे तरणाटे आता राखणदार जावन फुडें सरल्यात. पुलिसांक जमना तें काम आता ह्या जिद्दी आनी धाडसी तरणाट्यांनी करपाचें ठरयलां. जो मेरेन पुलीस सिंघमगिरी दाखयनात तो मेरेन कुडचडे फ्रंटाचो ड्रायव्ह गांवांत चालूच उरतलो. गांवाचे यूथ आता गांव राखतले. ऐकात फुरियोज जाल्ले दत्तराज देसायाक. काल आमी कुडचड्यार पुलीस स्टेशनाक मेमोरेंडम दिवन आयिल्ले आमी. आनी आतां पळोवपाक गेल्यार येदो व्हडलो कुडचड्यान पुलिसांनी म्हाका दिसता हांगा पेट्रोलिंग बी करपाक जाय आशिल्लें, पूण म्हाका दिसना हें सद्या परिस्थिती पळयली जाल्यार पेट्रोलिंग बी कितें जाता म्हणून. हांगा आतां ही जर चोरी पळयली स्पेसिफीक जाल्यार ही अशें म्हणल्यार चोरां मना भंयना अशें, कित्याक ह्या वटेच्यान हो गांव आतां, ह्या वटेन हो रस्तो डेड एंड. सो चोरांनी चोरले जाल्यार तांकां ह्या वटेच्यान काय वचपाक मेळना. आतां ते चोर बायक चोरी करून ती हांगच्यान आख्ख्या वाड्या वयल्यान घेवन गेले म्हणल्यार तांकां कितली कापस्तात आनी तांकां आमगे कायद्याची आनी आमगे पुलिसां भंयना आसतली. आनी काल येदो व्हडलो बोवाळ जाल्यार एक्चुली रातची सामकी पेट्रोलिंग बी पुलिसांनी आनी स्ट्रिक्ट करपाक जाय आसलेली, कित्याक होच वाडो तो पयर चोरी जाल्यो त्यो 4. सो पुलीस कितें करता म्हणून आतां आमी कोणा ब्लेम करतले? सिस्टमा ब्लेम करतले, पुलिसां ब्लेम करतले, कोणा ब्लेम करतले? ताका लागून आज रातचे आमी आव्हान सुशांत तेंच उलयतालो. आज रातच्यान आमी कुडचडे फ्रंटाचे जे आमगे व्हॉलंटियर आमगेले आतां कुडचडे फ्रंट आमी स्टार्ट केल्यार 2 म्हयने जाले आनी आमगेले 200+ व्हॉलंटियर आमकां जॉईन जाल्या. सो आज रातीच्यान आमी एक ड्रायव्ह चालू करता आनी ती ड्रायव्ह केन्ना म्हणल्यार चालू उरतली जेन्ना म्हणल्यार आमकां पुलीस पेट्रोलिंग सॅटिस्फॅक्टरी जाता इतलें अशें दिसना तेन्ना म्हणल्यार आमगे ड्रायव्ह चालू उरतली. एवरी नायट आतां आमी आमगे भुरगे जे आसा ते घेवन आमी आतां कायदो आमकां हातां घेवचो पडटलो आमच्या आनी आमचे फुड्यान कांयच ऑप्शन उरना. आनी आतांच्यान आमी कायदो आमच्या हातांत घेता. हे आमी डायरेक्ट पुलिसांक सांगता आमी आतांच्यान कायदो आमच्या हातांत घेता. आज रातचे आमी रेल्वे स्टेशन दवरतू, आमचो बस स्टँड दवरतू आनी ज्यो वायटल एरिया आसा गांवांत बी आमी रातचे भोंवतले आनी रातचे म्हणल्यार 3-4 म्हणल्यार भोंवतले आनी आमकां जर कोणी सस्पिशियस मनीस मेळ्ळो हे घाटी बिटी आसा ते रेल्वे स्टेशनार न्हिदता तांकां आमी पेटयतले आनी हाडून पुलीस स्टेशनार दवरतले. आनी आमचे फुड्यान कांय ऑप्शन उरूना, कित्याक काल 4 चोरयो, आज 2 चोरयो, थंय कोणा भाणय चोरून गेले थंय वता आमी. सो आमी आयच्यान आमगे मोहीम स्टार्ट करता. साखळी विर्डीचे पडंग शेत परतून फळपाचे तयारीत आसा. हांगाच्या शेतकारांनी 2 दशकां उपरांत शेतात खणपाचें मशीन घातलां. शेतकारांनी रोव शिंपडोवपाक सुरवात केल्या. सुमारे 1.80 लाख चौखण मीटर शेत जमनीचे परतून पिकयतले हाची खोशी शेतकारांच्या तोंडार पळोवपाक मेळ्ळी. साखळी वेर्डीची ही जमीन फाटल्या 20 वर्सां सावन पडंग आसली. शेताची राखण करपी बांदाची अवतिकाय जाल्ली. दर वर्सा खावटे पडून उदक भितर सरतालें, देखून शेत करप कुस्तार जातालें. आतां सरकारी मजत मेळिल्ल्यान शेतकारांनी पेरपाक सुरवातय केल्या. इतलीं वर्सां जमीन पडंग उरली, देखून तिची सेंद्रीय सुपीकता वाडल्या. त्याचो नक्कीच फायदो जातलो असो विश्वास शेतकारांनी उक्तायलो. 20-25 वर्सां बंद आसले. म्हणजे बंद आसले म्हणजे हेवटेन तेन्ना ओवरां येतालीं, खावटे पडलेले, बांद बरोबर नासले. आमी पुन्हा ह्या 5 वर्सांक फॉलोअप करताले आनी हे फॉलोअप करून आतां ह्या वर्सा आमी आतां काम सगळे वेवस्थीत बांद बीन करून आमी आतां हो निर्णय घेतलेलो आहा. तशेंच आनी थोडेशे आमचे आसात खंयच्यो समस्या मानच्यो ती मातशी जुनी आहा, ती आतां दुरुस्ती करून करपाचे आमचे विचार आहा. जशें आमणे आमचे बरें सरकारान हे आमचे शेतबाची बांद केला, तशेंच आमकां आमी डॉक्टरा कडेन मागतल्यो की तशाच प्रकारे आमकां हो बांद करूंक जायो आनी स्वताची उदरगत करूंक जाय. आमी सगळे पयलीं बुशीस सगळे काडले उपरांत
मागीर शेताक आतां आमी फुडें सरूया शेत करपाक जाल्यार बांदांक जे हे पडलेले खावटी पडले न्ही जमाले पडले न्ही हे सगळे काडूंक जाय न्ही ती सगळी करूंक जाय न्ही आमचे WRचे विनोद भंडारी हांकां आमी मेळ्ळे थ्रू दोतोराच्या तितूनसून सगळें जालां पण तांकां मेळ्ळे तेंच्यांनी आमकां बरो सपोर्ट केलो की तुमचें जें कितें आहा तें सगळें आपूण करून दिता आनी रोखडेच तेंच्यांनी कामाक सुरवात केली सांगून फुडें 8 दिसां भितर आनी आमच्यो ज्यो पोंयो सामक्यो भरलेल्यो आसल्यो शेतान उदीक भरोन उरतालें त्यो पोंयो आमकां सगळ्यो डिस्टिंग करून दिल्यो परत बालाची खावटी मारून दिली सगळी मागीर सगळें आमचें काम जेन्ना जालें तेन्ना आमी सगळ्या शेतकऱ्यांक जमयले आनी आमी अंदू शेत करपाक जाय आनी हें शेत आयज आमी सोमारच्यान पेरणी केल्या आयज आमचो लास्ट दीस पेरणीचो आनी आयज पेरणी पूर्ण जाल्ली आहा देवा कडेन मागता की हें बरें पिकोवन येवचें आनी आमकां तेजो यश दिवचें आमकां इतलेंच कितके शेतकारांक कसो कितें कॉन्सेप्ट करता सादारण हो आमी आतां कितें केलां कम्युनिटी फार्मींग केलां जितले जे 60 सुमार आमचे शेतकरी बांधव हे म्हणजे भागेली म्हणटा आमी तेका आसा पण सगळेच काय हांगासर जमा जावंक ना जावं तेंच्यांनी आमी नॉमिनल फीज काडलेली सादारण 2000 जावं 1000 कोणी दिवचो आनी आमी हांगासर कम्युनिटी फार्माक तशें शेत पळोवंक गेल्यार खूब जाणांक थोड्यांक कमी आहा थोड्यांक जास्ती आहा थोडे कमी आहा तेंच्यांनी पयशे दिले जास्ती आनी ते नॉमिनल अशे पयशे घेतलेले आहा खर्च सगळो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट WR डिपार्टमेंट आमचे म्युन्सिपाल्टीन बरो आमकां हेल्प केला कला आणि संस्कृती मंत्र्यान पंढरपूरची वारी करपी गोंयच्या नोंदणी जाल्ल्या वारकरी दिंडी पथकाक अर्थीक मदत दिवपाचें थारायलां. पळयात बातमी विस्तारान. गोंयच्यान 3700 वारकरी पंढरपूरची वारी करतात. 40 वारकरी असलेल्या पंगडाक 1 लाख रुपया मानधन दितले. ग्रुपात 80 परस चड वारकरी असलेल्यांक 5 लाख दितले अशें कला आणि संस्कृती मंत्री तवडकरान सांगले. आज पत्रकार परिषद घेत असताना खूप आनंद जाता की म्हाका दिसता गेली कितलीशींच वर्सां आमी गोंयांतल्यान पंढरी वचपाची वारी आनी ती वारी 2009तल्यान सुरू जाली. महाराष्ट्रांतल्यान ते खूब मोठ्या प्रमाणांत वताल्यो पूण गोंयांत तशें 2009तल्यान पयली वारी सुरू जाली आनी त्या नंतर एक प्रकारचें म्हणजे पंढरीच्या विठुरायाच्या दर्शनाक वचप आणि पायी चलत वचप अशा प्रकारचो प्रथा आणि अशा प्रकारची परंपरा महाराष्ट्रांत खूब मोठ्या प्रमाणात आशिल्ली. ती प्रथा गोंयांतल्यान सुरू जाली आणि त्यानंतर फाटल्या साधारणशे 2-3 वर्सां विधानसभेमध्ये सुद्धा खूप जण आमदार ज्यो गोंयांतल्यान वेगवेगळ्या ठिकाणी ज्यो वारी वताल्यो त्यांच्यो समस्या त्यांच्यो प्रश्न ते विधानसभेक येवपाक लागले आणि एक प्रकारचो खऱ्या अर्थान पळयलें जाल्यार तें सगळें एक्सप्रेशन करतले लक्षांत येतालें एक आध्यात्मीक तो जी एक प्रकारची प्रथा आणि बाकी हे सगळे संप्रदाय जो आसा न्ही म्हणजे गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणांनी निर्माण जावपाक लागलो आनी ती खूब बरी गजाल. आनी त्या नंतर आमी सरकारान थारायलें की ह्या वारीक आमी सपोर्ट करतलो आणि गेल्या फाटल्या वर्साक विधानसभेक फाटल्या गेल्या ती सेशन पावसाळ्या सेशनाक आमी ह्या वर्सांतल्यान ती वारी खातीर वेगळी स्किम्स लॉन्च करचे अशा प्रकारचे एश्युरन्स त्या वेळाचेर आमी दिल्ले आनी तें आज ते पुराय करता आसतनाच माननीय मुख्यमंत्री गोंय सरकारचे सगळे आमचे आमदार मंत्री ह्या सगळ्यांनीच आमकां तितलोच पूर्णपणे सहकार्य ह्या सगळ्या करपाक दिलें आनी तें आमकां आर्ट एंड कल्चर खात्याक ही योजना करपाचें भाग्य आमकां मेळ्ळें आनी त्यामुळेच फाल्यां ताजो विशेष कार्यक्रम दवरलो आनी त्यामुळे ताजी एक विस्तृतपणे म्हायती आनी फाल्यां वारीक वचपी जे लोक आसा तांणी येवचें अशा प्रकारचें म्हणून ते आसा आनी सगळ्यांक कळची म्हणून आज विशेष करून पत्रकार परिशद. म्हाका ह्या योजने संदर्भांत सांगता आसतना खूब आनंद जाता की आमी सादारणशें म्हणजे गोंयभरांतल्यान बाबा कितले लोक वता असो प्रकारचें एक रजिस्ट्रेशन आमी सुरवात केली आनी तें सुरवात करता आमी लक्षांत घातल्या नंतर गोंयभरांतल्यान सादारणशें एक 38 आमकां वेगवेगळ्या प्रकारची एप्लिकेशन आयली आनी तातूंतले म्हणजे आमी पयलेंच म्हणिल्लें की ताजी कॅटेगरी आमी केल्ल्यो आनी कॅटेगरी कशी 40
जे मिनिमम 40 लोक आसा तो एक गट, 40 पेक्षा चड, 100 पेक्षा चड आनी ताजे पेक्षा चड, तातूंत दोन असे गट आशिल्ले ते 40 पेक्षा कमी म्हणजे 20 पेक्षाय कमी आशिल्ले, म्हणजे ते दोन आमी रिजेक्ट केले. आनी त्यानंतर सादारणशे 36 ग्रुप जे आसा वेगवेगळ्या गोंयांतल्यान ते आमी ह्या योजनेक ज्या वर्सा ते आमी ग्राही धरले आणि साधारणशे टोटल संख्या 3700 लोक गोंयांतल्यान बारीक जे आसा पंढरपुरा वतले अशें प्रकारे रजिस्ट्रेशन आमकां आमचे कडेन जाल्लें आसा. आतां त्या स्किमी अंतर्गत आमी तांकां कशें तांकां मदत करता आसा आमी म्हणलें आसा की जो ग्रूप मिनिमम 40 आसतले ताका आमी 1 लाख दितले आनी ताच्या पेक्षा चड जी संख्या म्हणजे 80 त्यातले 120 अशें करत त्या प्रमाणे आसा की मॅक्झिमम त्या योजनेक आमी 5 लाख रुपया पर्यंत तांकां मदत करपाच्या संदर्भातलो आमी ह्या योजनेक तरतूद केल्ली आसा. आनी तातूंत आनी कितें आसतलें, तातूंत एक गटाक आमी आर्थीक सहाय्य दितलेंच, त्या बरोबर तांकां एक गव्हर्मेंटाचें आय कार्ड, एक तांकां बोटवो, एक तांकां टोपी, एक आय कार्ड, बोटवो आनी तिसरें टोपी अशें 3 आनी त्याच बरोबर प्रत्येक ग्रुपाक जे आसा न्ही मेडिकल किट जें आसा न्ही म्हणजे मिनिमम जें आसा कितें जाय ताणें मिटींग घेतली आनी त्या खातीर ताणें सांगलें की आमकां कितें जाय न्ही आसपाक त्यो गजाली आमी तांकां दिल्ल्यो आसा. म्हणजे पयर आमी सगळ्या ग्रुपांक हाडून ताणें मिटींग घेतली, तांचें शेवटचें म्हणणें कितें आशिल्लें अशें सगळें आयकून घेतलें. म्हणजे समजा एखाद्या खातीर स्किमी मध्ये कितें जर दुरुस्ती करपाचें आसा जायत पूण ताजे पयलीं तांकां आपयल्लें. पूण सद्याक तरी म्हाका दिसता जे 36 जे ग्रूप आसा ते ग्रूप ह्या योजने संदर्भात खूब समाधानी आसात आनी तांणी काल समाधान व्यक्त केला आनी ती योजना फाल्यां आमी सकाळीं 10 वरांचेर जे आसा न्ही आमचे कला अकादमीक आमी लॉन्च करतले. गोंयांत येवन मस्ती केल्ल्यान कणकवली महाराष्ट्रांतलो आमदार नितेश राणेचेर गोंय पुलिसांनी केस करून अटकूय केल्लो. 3 डिसेंबर 2013 धारगळचो टोल नाक्यार टोल फी मागली म्हणून धुमाकूळ घातलेलो. कोर्टान तेका नॉन बेलेबल वॉरंट जारी केल्लो. सोमारा पुलिसांनी तेका म्हापशेच्या GMFC कोर्टा मुखार हजर केलो. सादे गजालीक लागून केल्ली मस्ती कणकवली महाराष्ट्राच्या आमदाराक भुजली. नितेश राणे आपल्या मनशांक बरोबर घेवन सिंधुदुर्गच्यान गोंया वयतालो. धारगळच्या टोल नाक्यार कर्मचाऱ्यांनी एंट्री फी मागली म्हणून तिडकलो. कोफुसांवांतल्यान जल्मलें केस्तांव. राणे आनी तेच्या वांगड्यांनी कर्मचाऱ्यांक मारपेट केली. टोल मोडून उडयलो. उपरांत पेडणे पुलिसांनी राणे सयत 8 जाणांक अटक केल्ले. कोर्टाच्या समन्साक किकोत करत येयल्ल्यान शेवटाक म्हापसा GMFC कोर्टान राणेच्या नांवान नॉन बेलेबल वॉरंट काडलो. आता 9 तारखेक फुडली सुनावणी जातली. It was not an NBW, it was a bailable warrant which was issued by this court to make him remain present. But he came yesterday and furnished a personal bond before the concerned police office, and today he remained present. So automatically it was cancelled. This matter was fixed for 313 statement of the accused. All the accused had earlier appeared, but being red alert on Saturday he could not come because of some personal difficulty, and it was a red alert issued and he was reading heavily. But he appeared today before the court. The 313 is explained. Now it is fixed for final arguments on 9th, Thursday. कुडचड्या मेन रोडार 2 मोटरसायकली मुखावयल्यान एकामेकाचेर ठोकल्यो. ह्या अपघातात दोन्ही वाहन चालक गंभीर जखमी जाल्ल्यान तांकां कुडचडच्या हॉस्पिटलांत व्हरून घातल्यात. रस्त्या वयल्या फोंडकुलांक लागून हो अपघात जाला असो थळाव्यांचो आरोप. बाबत रस्त्यांक घेवन लोकांनी कितल्योश्योच कागाळी केल्यो. बोळ जाल्ल्यान रस्त्याचें काम सुरूय केलें. एके वटेन कवर दाळून दवरला, रस्त्याचे दुसरे वटेन फोंड सोडल्यात. परिणाम 8 दिसांत 4 अपघात जाले. तिडकल्ल्या लोकांनी आमदार आणि PWD मिनिस्टराक उजरावन काढल्यात. 3 दिसांनी एक्सिडेंट जावन एक ती LP गाडी मारून गेली आणि पंचनामा ती गाडी अजून मेळना. आणि हो आतां मोठो एक्सिडेंट सेकंड हो मोठो पयर तेच्या पयर बारीक 2 जाले. देयल्ल्या दिसा 4 दिसांनी एक्सिडेंट जाता हांगा. एक सायडीन हांगा रस्तो हे केला, कवर घातला दवरला. हे कवर चोड्यान जाल्यार खंकूळ पडल्या सगळी.
लोकांना आतां येयल्ले दिसा आमकां हें दोळ मुखार पळोवपाक आमकां पडटा. त्याच्या दिसा एक्सिडेंट जालो म्हणल्यार आमकां हें सगळें कोण दोळ मुखार गेल्यार आमकां हें हो आतां मोठो एक्सिडेंट जाला सारको सिरियस सामकें दोगांय. ह्या जाग्यार रस्त्याकूच वायडिंगा लागून मार्चाच्या टायमार ज्या भाशेन तेणें हिथिंगा सगळें वायंडींग करून रस्ते आख्खे गॅप गेलो आहाय त्या टायमार दत्तराजान येवन हिंगाच्या लोकांनी आपोवन ताका त्या टायमार सगळें रेडियम लायले. त्या टायमार पासून बरें रिस्क काडली. ज्या टायमार कोण रातच्या भितर तो कोण शेतां पळ जावपाचो कळ नासलोले. त्या टायमार रातच्या मध्ये दत्तराजान तशेंच थोड्या भुरग्यांक गांवच्या लोकांक एकठांय करून येयले आनी आज चोवपाक गेले जाल्यार हे होडकूल हे कोणा घालपा लागून फोंडा घालपाकू हे आमदारान कुडचड्या वयल्या आमदारान निलेश काब्रालान हे आम फोंडा घालपा लागून ह्या भाशेन ह्या जाग्यार एक्सिडेंट जाल्ले आहा. हो एक्सिडेंट चोवपाक गेले जाल्यार इतलो भयानक ते जाता तेश कोन तो सिरियस आहा. ही जबाबदार कोण घेता? हा अरे रस्ते हे पाड गायलाय ते तुमकां कापस्तात ना रे पयस कमिशन मेळनाय ताका लागून पाड गायलो हा काय कमिशन चड मेळटा फोंडकूल आनी वाडयताय ही सांगपाची गरज आहा. PWD मिनिस्टर मेळ्ळा मिनिस्टर न्हिदला काय पयस मेजता हे सगळें तुमकां उलोवपाक कळटा. हे लोकांच्या उड्या आमच्या कुडचडकारा उड्या लोकांच्या जिवा वाड्या खेळटाय कितले पाटी हे म्हाका दिसता हे चवथो एक्सिडेंट हो हे जाग्यार ज्या भाशेन गांवचो लोक सांगता हो चवथो एक्सिडेंट म्हूण पोत जाता. कित्या लागून जाता? कित्या हो तुमगेलो सरकार आहा तो फेल जालो आहा पोल सुवातेर. हे रस्ते हॉट करून दवरलाय ते की तुमी कापस्तात ना म्हणून रोड वायडनींग करपाक तुमकां रोड वायडनींग करता त्या टायमार हेजिंगा सवले कोण ब्लॅकेट काडला रेडियम लायला मार्चाच्या म्हयन्याक कोण्या लोकांनी. JCIची फोंड्याच्या राजीव गांधी कला मंदिरात सारंग मिडकॉन परिशद जाली. गोवा आनी महाराष्ट्राच्या JCI वांगड्यांनी फॅशन शो, डान्स, वक्तृत्व, क्विज अशा विविध सर्तींनी वांटो घेतलो. फोंडेचे कार्यावळीत 500 परस चड प्रतिनिधींनी वांटो घेतलो. JCI वेवस्थापन, समुदाय उदरगत, व्यवसाय अशा वेगवेगळ्या मळांचेर काम करता. जपान, JCI, व्हिएतनाम, स्वित्झर्लंड अशा देशासयत संवसारभर JCIच्यो शाखा पातळ्ळ्यात. नमस्कार, म्हजें नांव JFM एडवोकेट ममता नाईक. हांव JCI इंडिया झोन 11 हाची झोन प्रेसिडेंट जावन आसा आनी हो जो आमचो JCI ऑर्गनायझेशन आसा तो फक्त गोंयांतूच न्ही तर महाराष्ट्रा तशेंच ऑल ओवर इंडिया हाचे संस्थेचे आमचे संलग्न आसा आनी ह्या संस्थेचे थ्रू आमी खुबशे प्रोग्राम्स ऑर्गनायज करतात. तातूंतलोच हो मीट कॉन्फरन्स जातूंत आमचे सगळे म्हणजे गोंय आनी सम पार्ट ऑफ महाराष्ट्र हांचे एलोज एकठांय येतात आनी विंगड स्पर्धांनी पार्टिसिपेट जातात जशें की डान्स कॉम्पिटिशन, नाचाची सर्त, ड्रामा सर्त, तशेंच फॅशन शो, एअरमॅक शो, उलोवपाची म्हणजे पब्लीक स्पिकींग कॉन्टेस्ट, क्विज कॉन्टेस्ट अश्यो विंगड स्पर्धा ह्या मीट कॉनांत घडोवन येता. आनी मीट कॉन्फरन्साची चॅम्पियनशीप ट्रॉफी आसता जी रोलिंग ट्रॉफी आसता ती एका खंयच्या तरी एलोक मेळटा आनी ती टीम म्हणजे रोलिंग ट्रॉफी वर्सान वर्स ती घुंवत आसता. सो तुमी जर JCI इंट्रस्टेड आसा कित्याक आमचे कम्युनिटी सर्वीस जाता, आमचे ट्रेनिंग्स जाता, खूब बरे ट्रेनर्स रिनाउंड ट्रेनर्स आमच्या कडेन आसा. स्कुलांनी, कॉलेजींनी, कॉर्पोरेट सेक्टरान आमचे नॅशनल ट्रेनर्स जे आसा ते ट्रेनिंग्स दितात. तुमकांय जर तुमची पर्सनॅलिटी डेवलप करपाक जाय तशेंच जर तुमकां ट्रेनर जावपाक जाय जाल्यार ही संस्था तुमच्या खातीर आसा. तुमी ह्या संस्थेक जॉयन जावंक शकता. तुमचे जे लागींचे जर तुमी फोंड्या रावता तुमी फोंड्या येवन जॉयन जावंक शकता. जर तुमी कुडचड्यार रावता, काणकोण रावता, म्हापसा रावता, पेडण्यां रावता जाल्यार त्या येवन तुमी जॉयन जावंक शकता. आनी खरेंच तुमी केन्नाच रिग्रेट करचे ना ही संस्थेन जॉयन जावन बिकॉज तुमकां फक्त शिकपाकच न्ही तुमचे कनेक्शन्स वाडटा, तुमचे जर बिजनस आसा जाल्यार तुमचे कनेक्ट्स वाडटा, तुमकां बिजनस मेळटा. खुबशे फायदे JCI संस्थेन आसा. सो तुमकां हाचे लाभ घेवपाक जाय तर प्लीज जॉयन JCI. प्रोग्राम तुमचे ठरलेले असता? प्रोग्राम ठरलेले असता तुमचे? प्रोग्राम आमचे ठरलेले असतात. म्हणजे मोस्टली आमची जी संस्था आसा ती ट्रेनिंगान
चड काम करता. सो आमचे खूब तरेचे ट्रेनिंग्स आसता, जशें की आतां गोल सेटींग भुरग्यां खातीर, स्ट्रेस मॅनेजमेंट आमी घेता, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स, इफेक्टीव पब्लीक स्पिकींग कशें उलोवपाचें तें तुमकां शिकयता, कशें उबें रावपाचें, कशें उलोवपाचें, कशें संवाद करपाचो, कम्युनिकेशन कशें करपाचें. सो खुबशे गजाली आमचे संस्था वर्क करता. आनी ट्रेनिंगच न्ही तर आमी स्पोर्ट्स सुद्दां इव्हेंट्स ऑर्गनायज करता. आतां हो जो मेळकोन आसा तो डान्स जो कल्चरल इव्हेंट आसा, अशे वेगळ्या वेगळ्या इव्हेंट्स आमी वर्सभर ऑर्गनायज करता. श्रीकृष्ण संस्था चिंचवाडो चिंबलच्या श्रीकृष्ण देवस्थानाचो नवो अध्यक्ष म्हणून राजू कांदोळकराची निवड जाल्या. रामा चोपडेकार उपाध्यक्ष म्हणून निवडला. चिंबलाच्या श्रीकृष्ण देवस्थानाची नवे समिती खातीर निकतीच वेंचणूक जाली. गांवांत देवस्थान समितीची वेंचणूक प्रतिश्ठेची मानतात. विशेष म्हटल्यार दुसऱ्या पॅनला खातीर गांवांतले 2 पंच वांगडी वावुरले, पूण गांवांत भोवमतान प्रचार करून राजू प्रभाकर कांदोळकराच्या पॅनलाक घसघशीत जैत मेळोवन दिलें. नवी समिती वेंचून येताच सगळ्यात आदी नवे समितीन आदलो अध्यक्ष नितेश वळवयकाराचे मजतीन देवस्थानाचो जागो रजिस्टर करून ताब्यात घेतलो. भुरग्यां खातीर भजन क्लासीस सुरू केल्यात. नाटक कलाकारा खातीर विविध येवजण्यो चालीक लायल्यात. कला, भजन, नाटक आनी हेर कलाकुसरी खातीर चिंबल गांव फामाद. लोकांनी भोवमतान राजू कांदोळकराक वेंचून दिल्ल्यान त्याच्या वयल्यो जबाबदाऱ्यो वाडल्यात. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.